पणजे शारांत कला एकदमी मुखार आसलेले सिग्नल्स 4 दीस जाले बंद पडल्या. हे सिग्नल्स बंद पडलेल्यान लोकांची बरीच गैरसोय जाता. ह्या जाग्यार अपघात जावपाचे प्रमाण वाडत आसा. ट्रॅफिक पुलीस सुद्दां थंयसर नासल्यान रस्तो क्रॉस करपाक लोकांक 5 ते 10 मिनटां एकाच जाग्यार रावन गाडयो वसोसर वाट पळोवची पडटा. थंयच्या एका थोड्याव्या सिग्नल बंद आसलेल्यान सरकाराचेर तिडक उक्तायली. आमी येयल्ली आसा पणजे ह्या वाठारांत, कला एकेडमी गोवा ह्या वाठारांत आमी पावली आसा. आनी तुमी पळयतात आसतली की हे जे सिग्नल दिसता ते गेले 4 दीस जाले कांयच वर्क करिना. लोकांचे अशें म्हणणें आसा की गोवर्मेंटा कडेन मेनटेन करपाक जायना जाल्यार सिग्नलां घालची कित्याक. आनी ट्रॅफीक हो प्रकार जातलो जेन्ना सिग्नलां कांयच वर्क करिना जाल्यार ट्रॅफीक हो प्रकार जातलोच आनी लोकांचे एक्सिडंट जावपाचो सुद्दां चान्सीस आसा अशें लोकांनी सांगलें. सो गोवर्मेंटान बेगिनाच बेगीन सिग्नलां आसात ती मेनटेन करची आनी लोकांचो हो प्रॉब्लम सॉल्व करचो. राखूंक जाय की ना मेनटेनन्स राखूंक जाय. एटा सिग्नल घाल्या म्हणून जाणा कितले कडेन सिग्नल मोडटात, मदीं मदीं पडटात आनी ट्रॅफीक सगळो कंजेस्टेड जाता. कांयच फायदो ना. बट सारकें मेनटेनन्स इम्पॉर्टंट. CCTV घाल्या सगळ्याक, मेनटेनन्स ना कितें फायदो. आतां आमच्या ताळगांव रोडार चालू CCTV बसयल्या पूण ताका मेनटेनन्स आसतलें कितें कोण जाणा. ते शो पीस जातात बेटे कळ्ळें न्ही. गोमंतका खातीर वर्षा आशिल्लें.